तुमकां सगळ्याक देव बरो दीस दिवं. हांव सलोनी नाडकर्णी रावपी कुरपे सांगे गोंय तुमचे मुखार हांवें बरयल्ली एक कविता सादर करता. कवितेचें नांव जावन आसा खरो इश्ट. जेन्ना पुराय संवसार सांगात सोडटा खामो कसो फाटल्यान उबो रावपी. जेन्ना पुराय संवसार सांगात सोडटा खामो कसो फाटल्यान उबो रावपी. सगळ्या संकटाक वांगडा तोंड दिवपी तोच खरो इश्ट. वखदा सारकें जिवीत सुदारपी कर्तुबात आमच्या बदल हाडपी. वखदा सारकें जिवीत सुदारपी कर्तुबात आमच्या बदल हाडपी. आपल्या दर एका उतरान जिणेक नवी वाट दाखोवपी. आपल्या दर एका उतरान जिणेक नवी वाट दाखोवपी तोच खरो इश्ट. वाट जेन्ना आमी चुकतात ओडून बऱ्या मार्गार हाडपी. वाट जेन्ना आमी चुकतात ओडून बऱ्या मार्गार हाडपी. खंयच्याय कोनशाक आसून दर एका उल्याक पावपी. खंयच्याय कोनशाक आसून दर एका उल्याक पावपी तोच खरो इश्ट. खरो इश्ट तो जो काळजात चिकल आनी तोंडार गोड दवरून इश्टागत करना. खरो इश्ट तो जो काळजात चिकल आनी तोंडार गोड दवरून इश्टागत करना. इश्ट खरो तो जो आमकां लोकांच्या नदरेन आनी पांया कडेन केन्नाच पडूंक दिना. इश्ट खरो तो जो आमकां लोकांच्या नदरेन आनी पांया कडेन केन्नाच पडूंक दिना. खरो इश्ट तो जो हांसतना आमच्या हांशा फाटलें दूख पळयता. खरो इश्ट तो जो हांसतना आमच्या हांशा फाटलें दूख पळयता. जिणेच्या दर एका मोडणार हातांत आमच्या हात ताचो आसता. जिणेच्या दर एका मोडणार हातांत आमच्या हात ताचो आसता. जंय हांव शब्द आनी तूं अर्थ. जंय हांव शब्द आनी तूं अर्थ अशी इश्टागत आसची. फूट नासची मदीं पयस आसून लेगीत लागीं मना आसची. फूट नासची मदीं पयस आसून लेगीत लागीं मना आसची. एक फूल दोन फावटी फुलना. एक फूल दोन फावटी फुलना हो जल्म परत परत मेळना. एक फूल दोन फावटी फुलना हो जल्म परत परत मेळना. जिवितात खुबशे लोक मेळटले. जिवितात खुबशे लोक मेळटले पूण खरो इश्ट परत परत मेळना. जिवितात खुबशे लोक मेळटले पूण खरो इश्ट परत परत मेळना. देव बरें करूं.